नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. 12 लाख रुपया करमुक्त उत्पन्नाचो इतिहासीक निर्णय आकांक्षी भारताची खर्च क्षमता वाडयतलो अशें केंद्रीय वाणिज्य उद्देग आनी इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान राज्यमंत्री जितेंद्र प्रसाद हांणी गोंयांत उलयतना सांगलां. मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र आनी हेर मुखेल टोमॅटो उत्पादक राज्यांनी टोमॅटोच्या घसरत्यो किंमती लक्षांत घेवन सरकारान बाजारात हस्तक्षेप येवजणेच्या वाहतूक घटकाच्या अंमलबजावणीक मान्यताय दिल्या. वसुधैव कुटुंबकाच्या दृष्टिकोना सयत राजकीय स्थिरताय आनी सुशासनाक लागून भारतान संवसारीक फुडारपणांत केंद्रस्थान मेळयलां अशें लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी म्हळां. येणावळ कर विधेयक 2025 लोकसभेत मांडटले. आयज संवसारीक रेडिओ दीस मनयतात. प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्ती बिजली येवजण आयज 1 वर्स जाता. आतां पुराय खबरो. 12 लाख रुपया करमुक्त उत्पन्नाचो इतिहासीक निर्णय आकांक्षी भारताची खर्च क्षमता वाडयतलो अंदूचो अर्थसंकल्प प्रधानमंत्र्याच्या सुधारणा, कामगिरी आनी परिवर्तन ह्या मंत्राचेर आदारीत आसा अशें केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग, इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान राज्यमंत्री जितेंद्र प्रसाद हांणी गोंयांत उलयतना सांगलें. केंद्रीय अर्थसंकल्प 2025 वेल्या संवाद कार्यावळींत ते उलयताले. 12 लाख रुपया मेरेन उत्पन्न करमुक्त करपाचो इतिहासीक निर्णय आकांक्षी भारताक खर्च करपाची शक्त दिवन भारतीय अर्थवेवस्थेक चालना दितलो अशें मंत्र्यान फुडें सांगलें. ह्या निर्णयाक लागून 8 कोटी करदात्यां मदल्या 7 कोटी करदात्यांक व्हड फायदो जातलो अशें प्रसाद हांणी सांगलें. कोवीड, आंतरराष्ट्रीय संघर्श आनी हवामान बदल अशा तिनूय आव्हानां कडेन देश यशस्वीपणान झुजला अशें मंत्र्यान म्हळें. ह्या वेळार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी भाजपा राज्य प्रदेशाध्यक्ष हजर आशिल्ले. भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण म्हणल्यार ट्रायन अनपेक्षीत वेवसायीक संप्रेशणा विरुद्ध ग्राहक संरक्षण अदीक मजबूत करपाक दूरसंचार वेपारी संचारण गिरायक प्राधान्य नेम 2018 दुरुस्ती केल्या. गिरायकां खातीर चड पारदर्शक वेपारी संचारण पर्यावरण प्रणालीक चालना दिवपाचो सुधारीत नेमांचो हेतू आसा अशें दूरसंचार मंत्रालयान निवेदनांत म्हळां. सादर केल्ल्या सुधारणा भागधारकांच्या अभिप्रायार आनी गिरायकांच्या हक्काक घटमूट करपा खातीर आनी दूरसंचार संसाधनांचो गैरवापर रोखपाक व्यापक अंतर्गत चर्चेचेर आदारीत आसात. तेच बरोबर नोंदणीकृत संस्था कडल्यान कायदेशीर वेवसायीक संचारण गिरायकांच्या निवडीचेर आनी संमतीचेर आदारीत आसा हाची खात्री करपाचो हाचो हेतू आसा. मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र आनी हेर मुखेल टोमॅटो उत्पादक राज्यांनी टोमॅटोच्या घसरत्यो किंमती लक्षांत घेवन सरकारान बाजारात हस्तक्षेप येवजणेच्या वाहतूक घटकाच्या अंमलबजावणीक मान्यताय दिल्या. ह्या येवजणे खाला उत्पादक राज्यांतल्यान टोमॅटो, कांदो आनी बटाट्याच्या पिकांचो सांठो आनी हेर गिरायक राज्यांनी भरपा खातीर जाल्लो परिचलन खर्च राष्ट्रीय सहकारी गिरायक महासंघ आनी राष्ट्रीय शेतकी सहकारी विपणन महासंघ हांच्या सारक्या केंद्रीय नोडल एजन्सीक परत दितले अशें कृषी मंत्रालयान आपल्या निवेदनांत म्हळां. भारत फक्त संवसारीक वेवसाय आनी गुंतवणुकीच्योच संदूच दिना तर संवसारीक वेव्हारांत फुडारपण आनी उपाय लेगीत प्रदान करता अशें लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी स्पश्ट केलां. संसद चकुलात 16 देशांतल्या 100 पेक्षा चड सीईओ, मालक आनी नामनेच्या कंपनीच्या संस्थापकांच्या शिष्टमंडळाक संबोधीत करतना वसुधैव कुटुंबकाच्या दृश्टिकोना सयत राजकीय स्थिरताय आनी सुशासनाक लागून भारतान संवसारीक फुडारपणांत केंद्रस्थान मेळयलां अशें बिर्ला हांणी सांगलें. देशाच्या मार्गाक आकार दिवपाक आनी समृद्धीक फावो अशें वातावरण तयार करपाक भारताच्या मुळाव्या लोकशाय तत्वाचें म्हत्व तांणी उक्तायलें. भारताची अर्थीक प्रगती आनी संवसारीक मळार ताची वाडत आशिल्ली प्रतिश्ठा समजून घेवपाची इत्सा शिष्टमंडळान उक्तायली. ह्या संवादांत शिष्टमंडळान भारताच्या उदरगतीक चालना दिवपी धोरणां विशीं आनी आंतरराष्ट्रीय समुदायात ताची विकसीत जावपी भुमिका विशीं जाणून घेवपाचो यत्न केलो. येणावळ कर विधेयक 2025 आयज लोकसभेत मांडटले. आयकरा संबंधीत कायद्याचें एकत्रीकरण आनी सुदारणा करपाच्या उद्देशान हे विधेयक सभागृहाच्या कामकाजात सूचीबद्ध केलां. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी आपल्या अर्थसंकल्पीय भाशणांत नवीन आयकर विधेयक हाडपाची घोशणा केल्ली. 12 लाख रुपया मेरेन वर्सुकी येणावळ आशिल्ल्या व्यक्तींक कसलोच येणावळ कर भरचो पडचो ना अशें तांणी जाहीर केलें. संसदेच्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या पयल्या भागाचो निमण्या दिसा वक्फ दुरुस्ती विधेयक 2024 विशीं संयुक्त सभेचो अहवालूय आयज लोकसभेत मांडपाचे आसात. आयज नवी दिल्लीत 12वी अखिल भारतीय पेन्शन अदालत जातली. कार्मीक, भौशीक, कागाळी आनी पेन्शन मंत्रालयाचे राज्यमंत्री डॉ जितेंद्र सिंग ह्या कार्यावळीचें अध्यक्षपद सांबाळटले. 12व्या पेन्शन अदालतांत दीर्घकाळासावन प्रलंबीत पेन्शन प्रकरणाच्या निराकरणाचेर लक्ष केंद्रीत करतले. ह्या कार्यावळीत गृह मंत्रालय, संरक्षण मंत्रालय, केंद्रीय पेन्शन लेखा कार्यालय, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर मंडळ, घरा आनी शारी वेव्हार मंत्रालय, रेल्वे आनी हेर 16 मंत्रालयां आनी खातें हजर आसतलीं. ह्या कार्यावळी वेळार मंत्रालया संबंदीत 180 प्रकरणांचेर चर्चा जातली. दीर्घकाळासावन प्रलंबीत पेन्शन प्रकरणाच्या कागाळींचें थंयच निराकरण करपा खातीर माची दिवप हो पेन्शन अदालतीचो मुखेल हेत आसा. तशेंच पेन्शन संबंधीत कागाळीचें निवारण करपा खातीर एक अतिरिक्त माची दितात, जाका लागून दाव्यां खातीर न्यायालयांत वचपाची गरज उणी जाता.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. आयज संवसारीक रेडिओ दीस. दर वर्सा 13 फेब्रुवारीक रेडिओच्या म्हत्वा बद्दल लोकां मदीं जागृताय निर्माण करपा खातीर आनी रेडिओ वरवीं म्हायती मेळोवपाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर संवसारीक रेडिओ दीस मनयतात. जिविताक स्पर्श करपी आनी संवसारांतल्या सगळ्या कोनशांतल्यान लोकांक एकठांय हाडपी रेडिओच्या अद्वितीय शक्तीचोय उगडास करपाचो हो दीस. अंदू संवसारीक रेडिओ दिसाचो विशय आसा रेडिओ आनी हवामान बदल. संवसारीक रेडिओ दिसा दिल्ल्या संदेशांत युनेस्कोची महासंचालक ऑड्रे अझेलो हांणी सांगलें की संवसारीक रेडिओ दीस हो टिकाऊ बहुमुखी आनी व्यापकपणान उपलब्ध आशिल्ल्या संवाद साधनाचो उत्सव मनोवपाची संद. नेटान बदलपी संवसारांतल्या हवामानांतल्या बदलाचो परिणाम कमी करपाक आनी ताका अनुकूल करपाक रेडिओ कसो वावुरता ताका आमी आदरांजली ओंपतात अशें तिणें सांगलें. प्रसार भारतीचे अध्यक्ष नवनीत कुमार सहगल हांणी म्हळें की एका राष्ट्राच्या सांस्कृतीक आनी आर्थीक उदरगतीत खबरो आनी म्हायती प्रसारणा वरवीं रेडिओची म्हत्वाची भुमिका आसा. बहुजन हिताय बहुजन सुखाय ह्या बोधवाक्यान संवसारांतले सगळ्यांत व्हडले रेडिओ नेटवर्क ऑल इंडिया रेडिओ देशांतल्या लोकां मेरेन पावता अशें तांणी सांगलें. श्रोत्यांक शुभेच्छा दितना प्रसार भारतीचे मुख्य कार्यकारी अधिकारी गौरव द्विवेदी हांणी म्हळें की एके वटेन आकाशवाणी ही भारताची गिरेस्त संस्कृताय आनी परंपराची वाहक आनी दुसरे वटेन भारतांतल्या वैज्ञानीक प्रगतीच्या प्रवासाक व्हड्या प्रमाणांत लोकांक जोडटा. असो एकूय तास ना जो आकाशवाणीन अस्पर्शीत दवरला अशें तांणी म्हळें. संवसारीक रेडिओ दिसा शुभेच्छा दितना आकाशवाणीचे महासंचालक डॉ प्रज्ञा पालीवाल गौर हांणी म्हळें की सुमार 9 दशकां सावन आकाशवाणी माहिती शिक्षण आनी मन रिजवणे वरवीं आयकुप्यां मेरेन पावता. प्रधानमंत्री सूर्यघर मुफ्त बिजली येवजण आयज छप्राचेर सौर पॅनल लावन फुकट वीज दिवन घरांक सक्षम करपाचें 1 वर्स मनयता. अंदू 27 जानेवारी मेरेन हाचो लाव 8.40 लाखां परस चड कुटुंबांक मेळ्ळा. 13 फेब्रुवारी 2024 दिसा सुरू जाल्लो हो उपक्रम भारताच्या अदीक शाश्वत फुडाराक चालना दिता. देशभरांतल्या घरांक निवळ अक्षय उर्जा प्रदान करता. ह्या येवजणेंतल्यान 40% मेरेन अनुदान मेळटा, जाका लागून अक्षय उर्जा अदीक परवडणारी आनी सुलभ जाता. आतां मेरेन सुमार 4,300 कोटी रुपया केंद्रीय अर्थीक मजत म्हणून 5.54 लाख निवासी गिरायकांक वितरीत केल्यात, जातूंत दरेका कुटुंबाक सरासरी 77,000 रुपया परस चड अनुदान मेळटा. ते भायर सुमार 45% लावार्थ्यांक आतां सौर उर्जा निर्मिती आनी वापर पद्दतीचेर आधारीत शून्य वीज बिलां मेळटात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी राम जन्मभूमी मंदिराचे मुखेल पुजारी महंत सत्येंद्र दास हांच्या मरणा बद्दल शोक व्यक्त केला. सोशल मिडिया पोस्टांत मोदी हांणी देशाच्या आध्यात्मीक आनी सामाजीक जिणे खातीर महंतजीन दिल्ले अमूल्य योगदानाचो उगडास केला. धर्मीक विधी आनी शास्त्रांचो तज्ञ महंतजीन आपले पुराय जिवीत भगवान श्रीरामाच्या सेवेक ओंपलें असो उल्लेख तांणी आपल्या संदेशांत केला. रिझर्व्ह बँक ऑफ इंडिया म्हळ्यार आरबीआयन घोशणा केल्या की ते रोखडीच महात्मा गांधी नवीन मालिकेंतली 50 मुल्यांच्यो नोटो जारी करतले, जाचेर गव्हर्नर संजय मल्होत्रा हांची सय आसतली. ह्या नोटांची रचना अपरिवर्तीत उरतली आनी सगळ्या बाबतींत महात्मा गांधी नवी माळेंतल्या सद्याच्या 50 नोटी सारकीच आसतली. तशेंच रिझर्व्ह बँकेन आदीं जारी केल्ल्यो सगळ्यो 50 रुपयाच्यो नोटी कायदेशीर उरतल्यो. मजगतीं कोटक महिंद्रा बँक लिमिटेडान बँक पर्यवेक्षी हुस्क्याचेर उपाय काडल्या उपरांत आनी गरजेचे उपाय चालीक लायल्या उपरांत भारतीय रिझर्व्ह बँकेन महिंद्रा बँक लिमिटेडाचेर घाल्ले वेवसायीक निर्बंध काडून उडयल्यात. 24 एप्रील 2024 दिसा आरबीआयन बँकेक ऑनलायन आनी मोबायल बँकिंग चॅनलांतल्यान नव्या गिरायकांक ऑनबोर्डिंग करप बंद करपाक आनी नवे क्रेडीट कार्ड जारी करप बंद करपाक निर्देश दिले. ताका जाप दितना कोटक महिंद्रा बँकेन सुदारात्मक उपाय योजना करून पालन अहवाल सादर केलो आनी आरबीआयच्या मान्यतायेन बाह्य ऑडिट सुरू केले. बँकेच्या सादरीकरणांचो आनी घेतिल्ल्या उपायांचेर नियाळ घेतले उपरांत आतां रिझर्व्ह बँकेन हे निर्बंध काडून उडोवपाचो निर्णय घेतला. ह्या निर्णया संबंधी बँकेक सविस्तर पत्र धाडलां. भारतीय हवामानशास्त्र विभाग म्हळ्यार आयएमडीन फाल्यां मेरेन अरुणाचल प्रदेश, आसाम आनी मेघालयांत गडगडपा वांगडाच हलको पावस आनी बर्फ पडपाचो अदमास काडला आनी आयज अरुणाचल प्रदेशांतल्या कांय वाठारांनी व्हड्या प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. फाल्यां मेरेन नागालँड, मणिपूर, मिझोराम, त्रिपुरा आनी अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम हांगा हलको पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें आयएमडीन सांगलां. जम्मू काश्मीर आनी ताच्या भोंवतणच्या वाठारांचेर उण्या पावंड्या वयले चक्रीवादळाचें परिभ्रमण दिसून येता अशें मुखार हवामान खात्यान सांगलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. 12 लाख रुपया करमुक्त उत्पन्नाचो इतिहासीक निर्णय आकांक्षी भारताची खर्च क्षमता वाडयतलो अशें केंद्रीय वाणिज्य उद्देग, इलेक्ट्रॉनिक्स आनी माहिती तंत्रज्ञान राज्यमंत्री जितेंद्र प्रसाद हांणी सांगलां. येणावळ कर विधेयक 2025 आयज लोकसभेत मांडटले. आयज संवसारीक रेडिओ दीस मनयतात. प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्ती बिजली येवजणेक आयज 1 वर्स मनयता. आनी इतल्यान ह्यो खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें आयज सांजेच्या 6:30 नमस्कार.